विशाल भाऊ, तुम्ही कुमाजा ब्लॉक कमिटीचे प्रेसिडेंट जावन हा काँग्रेस. सो तुम्ही आज दिवाडकार रावण आयले, कितें हा इश्यू पुलीस स्टेशना कडेन आहा तुमी वळवो? पयलीं दिवाडकार न्हू, म्हाजे पाय दिवाडे घातलेले. हांव दिवाडकारूच एज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट. मागीर आमी नीज गोंयकार आनी आमी गोंयकारांक हेल्प करपाक सदांच हांव फुडें आसा. जो अन्याय जाता, जे पळय अन्याय जाल्लो आसा तेजेर आवाज उठोवपाक आमी सदांच फुडें आसतले. हांव सगळ्यांत खुशी आसा की जॉन बाबान हो इश्यू हायलायट केलो आनी आख्ख्या वर्ल्डाक म्हणजे आयज दाखोवन दिलें की एका लेडीचेर, एका लँड ओनराचेर कसो अन्याय जाता ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटाचेर. आनी हे आयज आमी सगळे जाण तेज्या सपोर्टाक गेल्ले. दिवाळी जे लँड जे पळय डेमोलिश तेंच्यांनी कितें हें करून उडयलें थंय आमी गेल्ले आसलेले. आनी आमचो लिडर आनी आमचो MLA हावलदाराचो कार्लोस सर आयल्लो तिच्या सपोर्टाक. आनी आमचे सगळे मेंबर्स आनी आमचे गांवचे लोक तिच्या सपोर्टाक आयज थंय येयल्ले 9:30 वरांचेर. आनी आयज तिणी ऑफिशियली जी पळय तिणी कायद्याचे मार्फत जी केस मांडपाची आसा ती एडवोकेटा मार्फत आयज तिणी आतां रजिस्टर केल्ली आसा. हांव मागता PI आनी जे पळय पुलीस अधिकारी, तुम्ही निस्वार्थी म्हणजे तुम्ही भेदभाव करपाचे ना. जे पळय कायद्यान आसा ते कायद्याच्या बाबतींत तुम्ही जरूर तुम्ही कायद्याचे हितून बंधनान रावन कोणाचे प्रेशराचेर बळी पडपाचे ना. तुमकांय ते तुमचेर आंगळ ठेवपाचे परिस्थिती निर्माण जातली. हांव मागता आमच्या PI आनी तेजे स्टाफ आनी आमचे जे कोण हांगा लिडर्स आहा पळय बाकीचे तेंचे कडेन मागता की विदाउट इंटरफियरन्स त्या लेडीक जे कोणें पळय डेमोलिश केल्ले आसा तांकां बिहायंड द बार उडोवपाचे आनी तिका न्याय दिवपाचे. सर तुम्ही थंय गेले, ते मॅटर एक्झॅक्टली कितें तुम्ही मातशें ब्रीफ करूं शकता? हो मॅटर आसा पळय तो बाब जॉन बाब तुमकां मोर हायलायट म्हाजे पेक्षा तो हायलायट सारको करून दितलो. कित्याक तो स्थानीक आनी सायड बाय सायड तेजी प्रॉपर्टी थंय आसा. हॅलो, आमी जुवांग कोर्ट. आतां कितें इन्सिडंट जाला तो जाणा तुमी की ते बायलेचें तें घर आसलें तें मोडून उडयलें JCB घालून 2 दिसांनी. आनी आतां 2 आनी हांवें कंप्लेन दिलें 2 तारखेर, आमच्यानी दिलें 3 तारखेर, पूण तें आजून रजिस्टर जावंक ना म्हणून आमी पुलीस स्टेशनार आयिल्ले. सो आमी मागता हे बायलेक न्याय मेळपाचो म्हणून. सो आयज जायते जाण विलेजर्स आमचे दिवाडे एकठांय जाल्ले आनी आमी आतां पुलीस स्टेशनार आसा कित्याक लागून तिका न्याय मेळपाक लागून. आनी रजिस्टर केलां कंप्लेन जाल्यार पळोवपाक लागून. सो तें कितें जाल्लें, तांणी JCB घालून लिगल ओनर आसतना तिच्या कडेन सगळे डॉक्युमेंट आसतना तेजे सेल डीड हें आसतना तें आसतना तरी पूण कोण येवन तिच्या जाग्यांतल्यान सगळें मोडून उडयलां. आनी बांय पुरपाक हांव उबो आसलो तेन्ना ते बांय पुरयताले. हांवें तांकां सांगलें पळय हे कॉमन वेल उदकाक आमी उदकाचें कांय ना झगडपाचें, उदक सगळें पियेतात, उदक पुरी नाका बांय म्हणून. आनी तांकां सांगलें बरे भाशेन करूंक जाता, तुमचे डॉक्युमेंट हाड, आमचे डॉक्युमेंट हाड. आनी हें सगळें आमी तांकां सांगलें. तरी पूण ते 2 दीस JCB घालून MLAच्या पावराचेर तांणी ते सारकें डेमोलिश केलें. आनी आमचें थिंगा थंय थोडें डॅमेज केल्लें आसा म्हूण आमी आसा हांगासर. सो हे बायलेक न्याय मेळपाचो म्हूण आनी ताका बांदून दिवपाचें. आनी पुलीस ऑथॉरिटीज शूड ऑल्सो सपोर्ट हर सिन्स हजबंड इज अब्रॉड. असले बायलांचे तर अशें टार्गेट करीत जांकां कोण ना, तांचे घोव भायर आसा सलमलो, कोणूय असो पावर करतीत आमी असल्या एलिमेंट्सांक जाल्यार फुडें लॉ एंड ऑर्डर कॉलेज जातली. ओके सर, आनीक म्हणल्यार जेन्ना तुमी स्टार्टींग कंप्लेंट फायल करपा आयली तुमची केस रजिस्टर्ड जावन आयज काँग्रेसाचो MLA तुमच्या बरोबर येतकूच खंय तरी तुमची केस रजिस्टर्ड जाला. सो काँग्रेसाचो कितको सपोर्ट तुमकां मेळ्ळो ह्या हेका? आमी तशें न्ही की आमी काँग्रेस आनी तो BJP आनी तो तृणमूल काँग्रेस आमी तशें करना. आमी गोंयकार सगळे बारबनी रावपाक जाय आनी आमी सगळे एकठांय रावन असल्यो ज्यो घडना पळय जाता डेमोलिशन आनी गुंडागिरी ती बंद करपाचें. आमी एक आसतलेच पूण आमचे पॉलिटिशियन कितें करता डिवायड करूंक सोदता आमकां खंय तरी. सो आमी तें सदांच मनान धरपाक जाय की आमी शेजारा कडेन झगडी करपाक ना. आमी हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान सगळे बारबनी व्हडले जाले. पूण हें फुडें मागीर हें पळय डायरेक्शन वयता फुडें तें बरें न्ही भुरग्यांक आमच्या. ते झगडूंक लागतले. दॅट्स वाय लॉ पुलीस हॅज टू अबायड बाय द रेग्युलेशन आनी तांकां थ्रू लॉफूल वॉट इज लॉ म्हणजे दाखोवपाक दिवपाक जाय. इवन थंयसर ट्री कट केला ताजेरूय तुमी कितें एक्शन मागता?
अरे बांय पुरोवपाक हें केल्या, लोकांच्या वट्टांनी डॅमेज केल्या, कितल्यान जाणांक लोकांक थिंगासर परते येवचें पडटा. म्हणटच आतां हें कितें, सो जस्ट बिकॉज कोणा कडेन पावर आसा म्हण तशें करपाक न्ही. ती झाडां फॉरेस्टाच्या डिपार्टमेंटाक पुलिशेचें हें कॉल करूंक जाय. थिंगा आजून पुलीस येवंक ना. सो ही मजाक कशी जाल्ली आसा लोकांची जल्मला तुमी खंय तरी. साहेब तुमचें फूल नांव सांगचें. हांव जुवांकोड दिवाडे. आमची प्रॉपर्टी मातशें डेव्हलप. सो हांव एक तुमकां सांगूं इच्छा, थंय स्कूल आसा, स्कूल म्हाका जस्टीस मेळो ना. एक्चुअली जालें कितें स्टोरी सांग म्हाका. स्टोरी म्हणजे तिणी कितें केलं ते म्हाका तिकून काय खबर. म्हाका नेबरान फोन मारून सांगलें की तुज्या प्रॉपर्टीन म्हणून इस्कॉलाचो एक जर येवन सगळें निकान उडयलां म्हणून. आनी म्हाका खबर मेळ्ळी सेकेंडार सांजची म्हणून म्हाका टायम ना. आनी तूं जाणा सिच्युएशन गोंय हावड गो पळय त्या वेरियेची. आनी म्हाका खबर ना कोण आमचे हाडटलो म्हाका त्या टायमार हें करपाक. मागीर थर्डार हांव मॉर्निंग न्यूज आयकून मागीर हांव गेलें. उपरांत हांवें तो बुलडोजर ते कितें हाडलें केलें JCB तें बंद केलां. त्या पयलीं करून तेंचें चालू हाडलें काम. मागीर उपरांत मागीर हांव पंचायतीक म्हणजे सरपंचाक मेळोन गेलें. सरपंच जालें पुलीस केली तें जाली कांय ना. ओके. टोटल कितलो तो डॅमेज जाला तुजो आसतलो. तें फूल हें केलां तेणी सारकें ग्राउंड सारकें डिमॉलिश केलें. सारकें डिमॉलिश झाडां कट केली. झाडां कट जाल्यार तूं ब्लेम कोणाक करता आतां. ब्लेम अरे ब्लेम जे अबंडंट प्रॉपर्टी जे विकता अबंडंट पाटकाना हा मरे हांगा हेर आसा तेंचे ती दाखोवची आसली अबंडंट प्रॉपर्टी म्हणून पाटकांनी ती बाबडी सिंगल आनी तूं ब्लेम कोणा करता. तिका व्हडलें संकट येयल्लें आसा. लोक आख्खे तिका सपोर्टाक येयल्ले आसा. आनीकूय येतले सपोर्टाक. हे दुसरे साली हे पळय सातबाळे जावपाचें आसा तर आतां एक्शन घेयनाले न्हू. सगळ्यांनी आमकां फोन केला आमी हांगा येता जमता म्हणून. पयल्यान पयलीं तुका एक हांव म्हाका सांगता आमकां इतके फोन आनी आमकां इतको सपोर्ट बायल मनशाक आसा की लॉ एंड ऑर्डर हांगा हें जावपाचें आसा. तेज्या पयलीं तांकां भितर उडया जाल्यार हो सॉल्व जातलो प्रॉब्लेम. मॅडम तुमकां गांवचे लोक सपोर्ट करपाक येयलाय आनी इवन तुमकां काँग्रेसाचे पॉलिटिकल लिडर्स आनी MLA सपोर्ट करता. सगळे येयल्या म्हाका. आयज सकाळीं जायतो लोक जाल्लो आमचो. दुसऱ्या फावटीच्यान तुमकां कितें प्रेशर धमकी बा कितें येयल्या अजून. ओके. लॉ हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता आमकां लॉ एंड ऑर्डर भितारपाक आनी आमकां तसलो मनीस न्हू. आमकां तिका कायद्यान तिजो हक तिका जे पळय इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान कितें बरयल्लें आसा तिका मेळचें. आमी कोणाक वायट उलोवना. आमी तिका म्हाजी जाग्याची म्हाका जस्टीस जाय. जस्टीस जाय इजेत इतकोच आमचो डिमांड आसा. मॅडम तुजें फूल ना आनी यू आर प्रिपेअर फॉर द लिगली फुडें वचपाक. मॅडम तुमचें फूल नांव. थँक्यू मॅम. काय विरोध ना लागा. स्कुलाचे कांयच प्रॉब्लेम ना. स्कूल चलचे. पूण स्कुलाच्या नांवान जी पळय घटना घडटा इट इज दुखद घटना. आनी स्कुलाक जे हांवें आतां लेटस्ट इन्फॉर्मेशन अशें म्हाका आयकूं येलां की एबंडंट प्रॉपर्टी म्हणून तेंच्यांनी डिक्लेअर करपाची केला. एबंडंट प्रॉपर्टी कशी जातली. डॉक्युमेंट हेजे कडेन आसा आनी तुमी एबंडंट खंयच्या कायद्यान तिका नोटीस येवना. नोटीस येयल्या तुका आनी तुमी गव्हर्मेंट क्लेम कसो करूं शकता एबंडंट प्रॉपर्टी आनी नोटीस एबंडंट नोटीस येना आसतना तिजे बुलडोजर घालता. हांव म्हणटा पयलीं क्रिमिनल जे पळय थंय बुलडोजर घेवन गेल्ले आनी तेंचे क्रिमिनल तांकां पयलीं बिहायंड द बार हो रूल सगळ्यांक लागता. तांकां भितर उडयली. तुमी डिक्लेअर करा सर्टिफिकेट दाखया जाल्यार तुमी एबंडंट प्रॉपर्टी ती नासतना तिजे प्रॉपर्टी ट्रेसपास केलीच तशी. ह्या खातीर जे पळय जे कोण इन्वॉल्व आसा भितर तांकां जरूर भितर उडोवंक जाय. हे म्हाजो आमचो पयलो डिमांड आसा. विशाल पॉलिटिशियनाचो कोणाचो हात दिसता तुका असो भितर मुद्दम करता. आमचो पुलीस हे सगळे सक्षम आहा. पुलीस न्यूट्रल. म्हाका आस आसा आमच्या पुलीस स्टेशनाच्या PIचेर आनी सगळ्या की ते न्यूट्रल करतले आनी ते जरूर जे पळय जे क्रिमिनल जे कोणे एक्टिविटीज केल्ल्यो आसा तांकां भितर उडयतले. हे आमकां म्हाका तरी खात्री आसा. सर तुमचो MLA आयल्लो तर कार्लोसान कितें अश्युरन्स दिला की लिगल वचपाक लागून. हांगा आमचो MLA मिस्टर राजेश फळदेसाय तेणें येवन तांकां सपोर्ट करचो हो म्हाजी. सो तो आमच्या काँग्रेस पक्षाचे निवडून दिल्लो आसा. आमी ताका निवडून दिल्लो आसा. हांव मागता राजेश फळदेसाय कडेन तिजो न्याय करचो म्हणून. एज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट हांव पयलीं आसलेलो आनी आतां आसा
तुका तिकेट दिवपाक जबाबदार आमी आसलेले निवडून हाडपाक आमी जबाबदार आसलेले आणि हिका न्याय दिवपाक तूं जबाबदार आसा आता